खासा संसद अधिवेशन फाल्यां सावन अजेंडाचेर विरोधक काळखात. अधिवेशनाच्या आदल्या सांजे सर्वपक्षीय बसका. तिरंगो हुबयलो. चवथीक नव्या संसद भवनात प्रवेश. Honey trap, fake rape case track करूंक, असले गुन्यांव करतल्यांक ट्रॅप करूंक गोंय पुलिसेन डीआयजी असलम खानाच्या फुडारपणान नेमली एसआयटी. एसपी वाल्सन कौशल एसआयटीचेर. प्रधानमंत्री मोदीन वाडदिसा लॉन्च केली 13,000 कोटींची पीएम विश्वकर्मा स्कीम. द्वारका दिल्लीत यशोभूमी कन्व्हेन्शन सेंटराचे उक्तावण. देशभर मोदीच्या वाडदिसाचे सुवाळे. वर्सा आदीं 3 कोटी मायज कोटींचो इव्हेंट करून गोंय सरकारान केल्ली सेव्ह सॉयल कबलात. इशाचे टिमीन आदले रिसर्च डॉक्युमेंट खात्याक दिले उपरांत पत्तो ना. खासा रिपोर्ट. पर्वरे ऍक्सिडेंटात टॅक्सी ड्रायव्हर आक्ताक गेलो. राती ट्युरिस्टांक बागा पावोवन पणजे येतालो. शिरोड्या कदंबाचो ऍक्सिडेंट, 11 जखमी. फर्मागुडयेर साखळे गाडयो मोखल्यो. चवथीक फोग लायतना जतनाय घेयात. उजो पालोवपी दळाक वेळार योग्य माहिती, सारको पत्तो मेळ्यार मजत टायमार पावंक आदार. फायर सर्व्हिसीसची ऍडवायझरी. गोंयकार लगोरी खेळगड्यांक सरकाराचो अर्थीक आदार ना. हेडगेवार शाळेच्या टिमीची खंत. खेळां मंत्री म्हणटा नोंद जाल्या उपरांत अनुदान मेळूंक लागता 3 वर्सां. आशिया कप भारतान जिखलो. श्रीलंकेक 50 रनार गुठलावन 10 विकेटींनी मारले. 8व्या फावट एशिया कप उखल्लो. Siraj man of the match, Kuldeep man of the series. आणि सरकाराची सुण्यां खातीर स्टरलायझेशन मोहीम, माजरां खातीर ना. विचार करचो. पेट्रन माळेत फातोड्डेच्या एसजीपीडीए मार्केटातली 200 माजरां सांबाळपी ज्युडी कुरैया.